सीएमान हे स्टेटमेंट केलां की जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा कला अकॅडमी ताका ब्लॅकलिस्ट केला. हे अशें सत्र चालूच आसता ब्लॅकलिस्ट करपाचें सगळ्याक जेन्ना येता. गव्हर्मेंट सरकार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ताचेर कांय हेय करना. सो हाजेर तुमचें कितें म्हणणें अकाउंटेबिलिटी? कला अकादमी स्कॅम जाला हें एक्सपोज करपी पयलो मनीस हांव. म्हाकाच तो मंत्र्यान उत्तर दिलें की ताज महाल टेंडरा शिवाय जाल्लो म्हणून. हें गोंयचे जनतेक याद करून दिता हांव. सो ताज महाल आनी शाहजहान हे मंत्र्याच्या तोंडान आयिल्लीं उतरां गोंयचे विधानसभेच्या सभाघरांत आनी गोंयचे जनतेने पळयलां. हो हे स्कॅम एक्सपोज करपी मनीस हांव. एसेंब्लीन पब्लीक प्लॅटफॉर्मांनी आनी कांयच जायना म्हणून लास्टाक कोर्टान गेलो. आज अजून मेरेन आमची कोर्टान केस आसा. सो हांव कन्सिस्टंटली हें म्हणीत आसा की हें कला अकादमीचो टेंडर म्हणटा तो स्कॅम म्हणून. आज मुखेलमंत्र्यान हें एक्सेप्ट केल्लें आसा. बरें लेट केलें म्हणून एक इंग्लिशीन म्हणणें आहा, बेटर लेट दॅन नेवर. सो ताजे खातीर हांव एक थोडेंशें बारीकशें एक अभिनंदनशें करता मुखेलमंत्र्याचें की लेट जालें पूण जालें की ताणें एक्सेप्ट केलें की हें करप्शन आनी हें स्कॅम म्हणून. आतां प्रश्न कितें येता की हे कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिलें कोणें? कित्याक काम दिलां विदावट टेंडर. असो मेळ्ळो कसो तुमकां हो मनीस की अचूक असो मनीस मेळटा जो स्कॅम करता ताका तुमी चूज करतात स्पेशलायज एजन्सी म्हणून. सो हाका दिलें कोणें? हाजी एकावंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर आसा? गोंयांत आज एकावंटेबिलिटी ना. एकावंटेबिलिटी म्हणटा ती उतरूच ना. कोण कितें जाता राम भरोसे चल्ला सरकार. अरे जे ऑफिसरांनी हो चुकीचो टेंडर दिलो आनी चुकीचे कॉन्ट्रॅक्टराच्या हातान काम दिलें ज्याच्या खातीर अरावंड 70-80 कोटी रुपया गोंयचे एक्सचेकराचे पयशे लॉस जाल्ले आहा. ताजेर त्या ऑफिसराचेर एक्शन कितें जातली? आनी आतां फुडें मुखेलमंत्री म्हणटा की आमी नवीं कामां घेतले. जी टेंडरान आशिल्लीं ती ताणें करची पडटलीं, जी नाशिल्लीं ताचो नवो टेंडर करतलो म्हणून. अरे म्हणल्यार हें परतें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्यान? म्हजे 3 प्रश्न आहा. पयलो प्रश्न की अशी एजन्सी चूज कोणी केली? दुसरी एकावंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर धरतात? आनी तिसरें हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ म्हणटा ती परतें हें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्यान? म्हाका दिसता हाजीं उत्तरां फक्त सरकारा कडेन आसा. आनी सरकारान गोंयचे जनतेक, म्हाका न्ही जाल्यार एटलिस्ट गोंयचे जनतेक बेगिनल्या बेगिनी उत्तरां दिवंक जाय.